बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. कीर्तन 42 या कीर्तनांत कीर्तनकार सांगता, जशे मेरू वाळच्या झरीक अत्रेकता तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. देवाक जिव्या देवाक हांव थानेता, केदना हांव वेतलो आनी देवाचे मुखामोळ देखतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या सोम्यान आमकां ताचे मुखामोळ पळोवचे भाग फोव केला. ह्या बोपोय सक्रामेंतांत तो आमचे मदें हजर जाता. ह्या वेळार आमची थान आमच्या सोम्या मुखार आमी दवरया आनी सोम्याक आमी सांगया, पयस जावन आयलो सोम्या हांव तानेलो, कुरपे झरीन तुज्या पावन हांव जालो. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C13 पान संको 9 पेज 90 हिम नंबर C13. Paistaunailu semyatanelu urpezarin tuja pawan hausalo sewaktu soha matang tuje besa semya makapa muje sangira. Tanelo kurpeserin tuja pawan hansalo paistaunailu somya tanelo kurpeserin tuja pawan hansalo sewaktu soha mata tuje besa somya makapa muje sangira. Paistaunailu somya tanelo kurpeserin tuja pawan hansalo. Bayang kertah Samsara triksa Bayang kertah Risawan kau tak kira Somya dini di desa Paistaunailu somya tanelo kurpeserin tuja pawan hausalo paistaunailu somya tanelo kurpeserin tuja pawan hausalo. Tujevi maka herkite snaka Tujevi maka herkite snaka maka tu sandinaka somya dayen pawa Taunailu somya tanelo kurpeserin tuja pawan hausalo paistaunailu somya tanelo kurpeserin tuja pawan hausalo. sewaktu soha mata tuje besa somya makapa muje sangira.
stavnailo somya tanelo kurpe zarin tuja pavan hausalo. Hallelujah, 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 hallelujah. Samya pois tauna vailo, तुका हांव थानेलो कुरपे जरीन तुझ्या पावन हांव जालो. तुझ्या कुरपे जरी सरशी सदांच म्हाका तूं आपयताय. तुझ्या जरींतलें उदक पियोंक तूं म्हाका आपयताय आनी म्हाका तूं दोशी करताय. ह्या सगळ्यांच्या वेळार सोम्या परत तुझ्या हजारपणा देवचे हे भाग तुवें म्हाका फोव केलाय. म्हज्या आत्म्याची थान तुवें बगयल्ल्या पासत सोम्या हांव तुका अर्गां दिता. कीर्तन गरम का सांगता कीर्तन 111 या कीर्तनांत Psalm 111 सगळ्या म्हज्या काळजान हांव सर्वेस्पराची स्तुती करता. सर्वेस्पराची कृत्यां वर्ती तांचो मोग करतल्या सगळ्यांनी ती नियाळूंक फावो. ताणें केलां तें सगळें महिमेन परजळटा. ताचे नितिवंतपण ससनाक थकता. आपल्या विस्मिताचो उडास तो आमकां उरासो करता. सर्वेस्पर दयाळ आनी खाकुलदार. आमचो सोमी दयाळ आनी खाकुलदार जावन आसा. तो आमकां ताच्या वर्त्या विस्मिताचे अजापाचो उडास आमकां सदांच सुरासो करता. आनी ह्या खातीर ताच्या पवित्र हजरपणांत आमी येता आसतना ताका आमी अर्घां दिवंक ताची स्तुती गावंक ताका वाखाणूंक अशें हांव. आनी आज आमकां परत सोम्यान वावूंक आसलेला ताच्या हजरपणांत येवन ताची स्तुती गावंक आमचो सोमी एकलोच आमचो बरवसो म्हणून आमी आज वळखून घेवया. आनी ताका अर्घां दिवन ताची स्तुती गावन ताका वाखाणून आमी सोम्या सांगया सोम्या तूं एकलो मात्र म्हजो बरवसो जावन आसाय. म्हज्या कश्टा दुखांत तूं एकलो मात्र म्हजी बुजवण जावन आसाय. म्हजो हातन म्हाका चलोवचो म्हजो बरो गवळी तूं जावन आसाय. हांव तुका म्हजें जिवीत भेटोवन दिता. तुज्या कुरपेन सदांच जियोवच्याक तुजो आदार हांव मागता. ಯೇಸುನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸುನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. आमच्या बऱ्या गोळ्याक कबुलो मारया गावनी गीत आमच्या दैवी गिता बुकांत हांव न्हू गीत संख्या 108 पान संख्या 70 आनी 60 आनी 7 पेज 67 hymn number 108 from दैवी गिता. ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ
ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ सम्या तुझ्या दैविक मोगानं तू म्हाका निरंतर भरताय तुझ्या पवित्र उतरांतय तू म्हाका दैविक सदां उगडापे करताय त्या उतरा मुखान म्हाका दिसपट्टे प्रेरण तुला बैठाय म्हज्या जिविताच्या हर एका संदर्भार हर एका परिस्थितींत सम्या तुझ्या कृपेन बरोवन तू म्हाका चलत व्हरताय ह्या खातीर तुका वर्गां दिता तुका वाखणता तुझी महिमा गाथा ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನನ್ನ ಸತ್ಯ ವಚನ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆಯು ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನೀ ನನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನೀ ನನ್ನ ಸತ್ಯ ವಚನ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆಯು ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ವಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ವಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Arkan tuka samya, hoglab tuka samya, studi tuka samya, mahima tuka samya, vakhanni tuka samya. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावानो भयणीनो आज ह्या आराधना वेळार आमी नियाळ करचे उतर जावन आसा सांत पावलान तिमोथीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले अवस्वर 6 वाक्य 7 वन 10 पर्यंत St. Paul's letter to 1 Timothy chapter 6 verses 7 to 10. आम्ही संसार येत असताना काहीच घेऊन येऊक नाव आणि संसार सोडणू वेत असतानाही काहीच वरूंक सकचे नाव तर खाऊंक जेवंक नेसोंक पांगरूंक असा जाल्यार आमी धादोशीच सई पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले थाळण्यांक पासांक
पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक संपडतात. कित्याक दुडवाचो मोगूस सर्व वायटाचे मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयसर न गेल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यांत. मोगाच्या भावनो भयणीनो, अलेक्झांडर द ग्रेट आनी वो राय आपणाक मरण लागीं पावला म्हणून कळीत जाता आसतना ताच्या मोगाच्या इश्टाक ताणें आपोवन ताची आशा ताणें व्यक्त केली खंय. आनी ताची आशा अशी जावन आसली. आपणाच्या मरणा उपरांत पुरुषावार ताचें मरण ग्रीक देशाच्या कॅपिटल अथेन्सांत थंयसर ते व्हरता आसतना, त्या शहरा मदें व्हरता आसतना त्या पेटेंत तावन मरणाच्या पेटेंत तावन ताचे दोनी हात भायर पेटे घालूं जाय, उक्ते ते दवरूं जाय म्हणून ताणें एक आशा ताची सांगिल्ली ताच्या मोगाच्या इश्टा लागीं. हें आयकून ताच्या इश्टाक इल्लें विचित्र दिसलें. सडाव जावन पेटेच्या भायर हात घालिनात मरण पावल्या व्यक्तीचे पेटेच्या भितर आसतात या जोडुल्ले आसतात. कित्याक तूं अशें सांगताय की म्हणून विचारतना ताणें म्हळें की ह्या संवसारांत सबार संकटी हांव जिखोवंक शकलो. अर्दो संवसारच म्हणल्यार बरी हांवें म्हजो करून घेतलो. पूण हांव हो संवसार सोडून वता आसतना, म्हज्या देवा सरशी हांव फाटीं वता आसतना कितें सक्कड हांवें हांगा जोडुल्लें ह्या संवसारांत कितेंच हांव फाटीं व्हरचो ना. खालीच हातांनी हांव म्हज्या देवा सरशी फाटीं वेतलो. हें सत म्हज्या मरणांतय हर एका लोकांक कळी जाय ह्या उद्देशान तुवें अशें करूंक जाय म्हणून अलेक्झांडरान ताच्या मोगाच्या त्या इश्टाक सांगलें. वर्तेक सज जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. आतां आमी आयकल्लें तें आमी संवसार येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना. देवाचें उतर आमकां हें स्पश्ट कळीत करता. आनी ह्या खातीर संवसाराची ती आशा, ती वंदवणी, ती अभिलाशा हाचे तावन मेकळे जावन आमी जिवच्या देवाचें उतर आमकां उलो दिता. जेजून सांगिल्ली उतरां आमी उडास करचें तर मातेवाचो वांजेल आमी काडल्या थंयसर 6 वस्वार 19व्या वळींत आनी 20व्या वळींत त्या दोंगरा वयल्या शिकोवणेंत जेजू आमकां एक वर्तें सत उगडापें करता. Matthew chapter 6 verse 19 and 20. संवसारांत तुमकां दिरवीं पुंजय नाकात. हांगा कलम मांडटा आनी कीड खाता आनी सोरू कन्ना घालन नागयतात. पूण दिरवीं पुंजया सर्गार, थंय कलम मांडना, कीड खायना आनी सोर कन्ना घालन नागयनात. मोगाच्या भाव भयणीनो, सर्गार दिरवीं पुजोवंक जेजू आमकां उलो दिता. जेजून आमकां दिल्ली एक ग्रेस्त पिशाची वपार आसा लुकासा वांजेलांत 12व्या वस्वारांत. आनी ती ग्रेस्त पिशाची वपार जेजून दिवच्या पयलें जेजून थोडे संगती ताच्या शिकोवणेंत कळीत केले आनी ती ताची शिकोवन आनी की गुंडायन समजूच्या खातीर ही वपार ताणें दिल्ली. आनी जेजू थंयसर ताच्या शिकोवणेंत अशें म्हणटा. लुकाचो वांजेल अवस्वर 12-15व्या वळींत. पळया, सर थरांच्या अपस्वार्थातावन अलग रावंक सत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचें आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. मनीस कितलोय ग्रेस्त जावयेत पूण ताचें आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. हें सांगले उपरांत जेजून
ती ग्रेस्त पिशाची ओपार सांगली जो ताका जराबस्त आसा कितेंच उणें ना म्हणून संतोष पावतलो आनी त्या वेळार देवान ताका सांगले आयच्या राती तुजो जीव तुजे लागसो पाटी विसारसो आसा तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो आनी जेजू सांगता ती ओपराकेर करता आसतना असली गत मुनयेत आपणाकच दिरवी पुजयतल्याची पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची मोगाच्या बाबरीनो पवित्र पुस्तक आमकां देवा मुखार ग्रेस्त जावंक आपोवणें दिता आनी ती ग्रेस्त गाय भोवर्ती जावन आसा त्या ग्रेस्तकायेंत आमी वाडा जाय त्या ग्रेस्तकायेंत आमच्या जिवितांत खरो अर्थ मेळटा आनी त्या ग्रेस्तकायेंत आमी वाडा जाय तर मोगाच्या भाव भयणीनो दोन संगती भोव गरजेच्यो ते जावन आसा जें कितें आमचें म्हूण ह्या संवसारांत आमी सांगता तें देवान दिल्लें तें सक्कड व्हरतें देणें म्हणून आमी वळखून घेवंक जाय जेन्ना आमचें जिवीत आमचें सगळें कितें आसा संवसारांत देवाचें देणें म्हूण आमी वळखून घेता तोड आमी हर एक आमच्या परिस्थितीन देवाक वाखाणून ताका अर्गां दिवंक शकता दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो देवान आमकां दिल्लेलें आसा आमचे खातीर मात्र न्हय सगळ्या खातीर तें दिल्लें जावन आसा म्हूण समजून घेवन तें आमी एकामेका लागीं वांटून घेवंक फुडें सरता जेदवा तो वांटून घेवंक सो स्पिरीट आमच्या जिवितांत आसा आमी देवातय ग्रेस्त जाता 4 वर्सां पयलीं मोगाच्या भाव भयणीनो हांव आफ्रिकाच्या केन्या तांझानिया गांवांत मिसा वावर करून आसतना थंयसर हांवें पळयल्ली गजाल जावन आसा हर एका मिसाच्या बलिदानाक लोक येता आसतना आयताराच्या दिसा हर एकली मिसाक येतली कितें ना कितें वस्त काणिक्या वेळार हाडून येतात तांची चिंता हें जावन आसा म्हज्या की चड गरजेंत आसो म्हज्या की चड दुबळकायेंत म्हज्या की चड कश्टांत आसो कोण नातला कोण आसा ताका हांवें एक ना एक रितीन आदार जाय त्या देखून आयताराच्या मिसा येता आसतना काणिके येता आसतना तांणी सभार संगती अन्यवचे ल्हान ल्हान भुरगीं तांकां भुरग्यांक समज जाले वस्तू हाडटा जावं पुरो एक पेन एक पेन्सिल या आनी कितें राब्बार ते हाडून थंयसर काणीक भेटयतात आनी हे सकळ वस्तू जमो केल्ले ते आयताराच्या मिसा वेळार दुसऱ्या दिसा सोमाराच्या दिसा गरजेवून थंयसर येतात एक नमेरलो वेळ आसता तांकां ते वांटून दितात आपणा तें कितें आसा चड आसूं दी उणें आसूं दी तांतले आनेकल्याच्या गरजान पावल्ल्यान मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवा मुखार खरेंच ग्रेस्त जाता आज सोमी आमकां असल्या एका जिविताक आपोवणें दिवन आसा सदांच आमी सोम्या मुखार ग्रेस्त जावन जेवया आनी ह्या खातीर आज सोम्याचो आदार आमी मागया हें गीत आमी गायता आसतना कितें सक्कड आमकां ह्या संवसारांत संवसाराच्या वडण्याक संवसाराच्या ग्रेस्तकायेक वळख जावंक प्रेरण दिवचे शक्ती आसात ते सक्कड सोम्याक आमी आज समर्पण दिवया अशें नाका तूं संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो अशें नाका तूं संवसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिर्वे सोदी नाका राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिर्वे सोदी नाका पाट कर संवसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागींसर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय
सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर आमचेच मोडले काय हंगाना संसाराक येताना काय हाडले ना खाली सातानी आयल्याव आमी वरूंक काय ना आमचे संगी पाटकर संसाराक पाटकर पयस कर देव साराक पयस कर लागींसर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर आमची जाता धूळ माती तर कित्याक जळतात फोंडार वाती मेल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या कोण राखती पाटकर संसाराक पाटकर पयस कर देव साराक पयस कर लागींसर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासनाच्या जिविता मुखार सर सासनाच्या जिविता मुखार सर सासनाच्या जिविता मुखार सर आमच्यामध्ये जन्म दिवस संभ्रमच्या सर आमच्या भाव बहिणी पसवत आम्ही अर्घां दिवया प्रत्येक जण आज जन्म दिवस आचरण करता 70 आणि 8 वर्सांचो मौली तेरेजा रेगो विडा पिरेरा सुरतकल 80 वर्सां जल्मा दिवस आल्बन बारेटो कुंदापूर जल्मा दिवस आचरण करता मिशेल डिसोजा मुंबई वेनेसा कोरिया जेप्पू 1.5 वर्सां जल्मा दिवस लीना लिडविन डिसोजा धारवाड काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमता विक्टर आणि आयरीन पिंटो पावूर मँगलोर हे आमच्या सर भाव भयणीक आयच्या दिसाचे उल्हास सभे पाठयता आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां आज तांचेर आमी मागता हांगासर सभास जण आमकां अर्घां दिवंक सांगला तांच्या कुटुंबा जिवितांत लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जण अर्घां दितात आयवन सिल्विया रिया मोंतेरो विक्रोली दिनेश आणि जानेट मस्करेनस इंदिरानगर मँगलोर आयरीन डिमेल्लो मँगलोर वसंत आणि मरिटा फर्नांडीस आणि कुटुंब बँगलोर लिगरी आणि ब्रिजिट डिसोजा कयार ग्रेटा नोरोन्ना बिकर्नकट्टे हिल्डा मस्करेनस दोहा सर मागणी ऐकायला बसवदन देवार गांधी तशेंच अँटनी डिसोजा आणि कुटुंब आंबेडकर नगर हे आमच्या भाव भयणी सवे सोम्यान आमच्या जिवितांती केल्ल्या सर उपकारा पासत ताका आमी अर्घां पाठोवया तशेंच आमची कितें त्या सावासात ती सोम्या मुखार आमी दवरया सबार कश्टा दुकान पिडेशन आसल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी मागता बऱ्या भलायके पासत हेनरी पिंटो आंजेलोरू तशेंच फिल्माचें प्रोजेक्ट बऱ्यान जावच्या पासत एंजल फिल्म्स मिरा रोड ताच्या पासत आज आमी मागता
साबार जाणांनी आमकां हांगासर मागोवंक सांगलां ICUंत आशिल्ल्या आस्पतालांत आशिल्ल्या पिडेस्त तपासोत तशेंच मागता आमी आज भुरग्यांचे इस्काल वगीस आराम जावचे आसा बरें शिकाप तांचे मुंदा सुद्दां निवडच्या खातीर आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सोमेस्तांव सोम्या मुखार आमी दवरया सस्नाचो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी मागता फेलिक्स मार्टीन डिसोजा पयल्या वर्साचो उडास कडून ऑस्ट्रेलिया तशेंच पयल्या वर्साचो उडास कडून मागता वार्षिक उडास कडून आमी मागता सेलेस्टीन मास्करेनस इंदिरानगर मंगळूर कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास कडून आज मागणे जाता आयरीन डिमेल्लो मंगळुरू 20 आनी 4 वर्सांचो उडास कडून मागता आमी इग्नेशियस रॉड्रिगस आस्थान मागता आमी देवादीन मार्सेल आनी आलिस फेर्नांडीस मुंबय देवादीन थॉमस टेलिस ताकोडे देवादीन रिटा रेगो नेल्लिकार तिच्या जल्म दिसाच्या उडासाक मागता आमी देवादीन अन्ना मरिया आनी जोसेफ नोरोन्ना पालदाने देवादीन विन्सेंट आनी कार्मिन डिसोजा शारजा देवादीन मार्शल आनी कार्मिन आल्वा UAE हे आमच्या बाबूनी सवे आमच्या कुटुंबांतल्या सोमेस्तांक सोम्याक आमी समर्पण दिवया सस्नसो विशय तांकां आमी मागया सस्नसो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फुंकून दी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेस बवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन सोम्याचे बेसांव आमी आतां स्वीकार करया अर्गा बेटयताव दिनवाशी खालसा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो मोगाच्या भावानो भयणीनो चायनाची एक गाद आसा द जम कॅनॉट बी पॉलिश्ड विदाउट फ्रिक्शन नो पर्सन परफेक्टेड विदाउट ट्रायल्स एक मोती ताका वरते मोलेज तर ताका घासे जाय पडटा मस्त पॉलिश केल्या उपरांत ताका ते विशेष मोल येता ते शायनींग येता आनी ते मोलादीक जाता तशेंच आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत अर्था बरीत जायचे तर कश्टां की दुखां की थंयसर एक व्हरतें स्थान आसा आनी त्या मुखांतर आमचें जिवीत बळादीक जाता घटायेचें जाता म्हणून आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता सांत पेद्रू सुरविला पवित्र सभेक सबार कश्ट आयिल्ल्या वेळार असल्या उतरां मुखांतर तांकां धैर्य दिता तीं उतरां आज आमकांय धैर्य दितात आमच्याय कश्टांत आमच्याय दुखांत आमी बरवसो जाणीनासतना सोम्याचे कश्टांचेर आमची नदर घालून आमच्या जिविताची मेटां काडूंक सडवणेच्या त्या वाटेन दिसपरते समकोवंक ती आज प्रेरण जावन आसात हें वळखून घेवनूय ह्या मिसाच्या बलिदानांत आज आमी भाग घेत आसतना कितें सकट आमकां जिवितांत कश्टाक कारण जावचे संगती आसात ते हर एक आज सोम्या मुखार आमी दवरया सोम्या तुज्या कुर्साचेर नदर घालून म्हज्या जिविताची मेटां काडूंक म्हजें जिवीत अर्था बरीत करूंक तुजी कृपा म्हाका दी म्हणून आज सोम्या लागीं आमी मागया पदकां आमची वळखून बक्षणे मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेधार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध
म्हजो बोड अपराध ह्या पासोत बगेव सदांच उपकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बनी म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा आमचो संसार तुझ्या मांडावळे प्रमाणे चलोवन तुझी शांती आमकां फावो जावं आनी तुझ्या पवित्र सभेक सवस्तकायेन तुजी भक्ती करूंक मेळ्ळो. हो संतोष बगूंक आमकां निर्मी आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सा पेद्रोच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. भावा भयण्यानो, अर्सिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपले व्हड काकुळटीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिपात आमकां एक जिव्या भरवशाक नव्यान जणीत केल्यांत आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आयबावीन भावानात आसल्या दायजाक आयती केल्यांत. अंतीम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार आसलेले सोडवणेक देवाची पदवी बावर्ता मारिपात तुमकां शाबीत सांबाळटली. हाचे खातीर तुमी संतोष पावा. आतां थोड्या काळाक तरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटात जाल्यार कितें जालें? पुटाक घालन ओरोवन पळयल्ल्या नाश्वर भांगरा प्रास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ. जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसलेल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो. क्रिस्ताक तुमी केदीस देखूंक ना जाल्यार तुमी ताचो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन भरलेल्या उतरावर्त्या संतोशान तुमी उमाळतात. कित्याक भावार्थाचें इनाम म्हणजे तुमच्या आत्म्याचें तारण तुमी जोडून आसात. देवाचें उतर देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्गां दितां. जमलेल्या भक्तिवंताचे सभेंत तुका हर्शितां. सर्वेस्पराची कृत्यां श्रेश्ठ आनी वर्ती. तांतूं आनंद भक्तेल्यांनी ती नियाळची. श्लोक. सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. आपणातय बेबिरांत आसलेल्यांक तो ग्रास दिता. आपले कारार सदांच आपल्या मनांत दवरता. येरा जातीच्या लोकांचे देश आपले परजेक दिवन आपली पदवी ताणें तांकां दाखयल्या. श्लोक. सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. सर्वेस्परान आपले परजेक सुटका दिल्या. आपले कारार ससनाक ताणें तीर केलां. पवित्र आनी भयंकर ताचें नांव.
ताची स्तुती सर्वांय काळांक बाळता. श्लोक सर्वेस्पर आपलो सल्लो सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. कितलो वर्तो ग्रेस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताचे दुर्बळके वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्याक. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमच्या सवे असो. समार्का परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका समया. जेजू परत वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस ताचे सरशी धांवून आयलो आनी ताच्या पांया सरशी दिमी घालून ताचे लागीं विचारूंक लागलो, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवी जोडूंक हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच देव. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. जिवेशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, सोरिनाका, फोर्साक सांगिनाका, लुकसाण करिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी. तो जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, हे सगळें म्हज्या भुरगेपणार तावनूच हांव पाळून आयलां. तो म्हण जेजून ताचेर मोगान घाल्ली दिस्त फाटी काडिनासतना म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक काम मात्र बाकी आसा. वस, तुजें कितें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून ताचें तोंड बावलें आनी कंतीस जावन तो फाटीं गेलो, कित्याक ताका यथेश्ट आस्त बदीक आसलें. तो आपले भोंवतणी रावलेल्या शेसांचेर दिश्ट गुंडावन जेजू म्हणा लागलो, ग्रेस्तांक देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट मारतले? ताची उतरां आयकून शीस थटक जालें. पूण जेजून तांकां परत्यान सांगलें, भुरग्यानो, देवाच्या राजांत रिगोवंक कितले कश्ट? एक खरेंपणी सुवेच्या बिडांतल्यान पाशार जायत तरी क्रिस्त मनीस देवाच्या राजांत तितले ससारायेन रिगासोना. हे आयकून ते आनीकी चड अजाप जाले आनी तशें जाल्यार कोण बाचाव जायत म्हणून एकामेकाक ते म्हणाले. तर जेजू आपले दीस तांचेर लावन म्हणालो, मनशांक ते असाध्य वय, पूण देवाक न्ही. देवाक सर्व संगती साध्य. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभराच्या उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडो भावार्थ आमचो. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक ग्रेस्त तरणाट्याची खबर आमी आयकली वांजेलांत. जेजून ताका सर्व आसलें सांडून ताचो पाटलाव करप सांगता आसतना ताचें तोंड बावलें म्हणून पयत पुस्तक आमकां सांगता. आनी एका तरणाट्याची एक काणी अशी आसा. ह्या तरणाट्याक एक पोटी एक बरें मोलाचें मोती मेळ्ळें आनी तें मेळ्ळे उपरांत ताणें समजून घेतलें की ताच्या सगळ्या जिवितांत ताका आनी काम करचीच गरज ना. तें इतलें मोला दिग्गी ताका गरज आसले सक्कर ताणें घेवयेत, बऱ्यान ताणें जिवेत म्हूण चिंतलें आनी त्या देखून तें मोती ताका मेळ्ळेलें तें विकच्या खातीर मोतयाचे वेपार करचे लागीं तांचे लागीं तो गेलो. तांणी ताका सांगलें, हें भोव मोलादीक जावन आसा, इतलें मोल आसा म्हणून. पूण तांच्या मदेंच मोतीचे वेपार करतल्यांनी एक घुटमळ केली. ह्या तरणाट्याक कशें मनी करन पयशे दिनासतना आमी हें आपारसून घे जाय अशी ताणें घुटमळ करन ह्या तरणाट्याक ताका धरन ताचे कडचे ते मोती काडूंक या अशें ते प्रयत्न करून घुटमळ करनासतना ती खबर मेळ्ळी ह्या तरणाट्याक. आनी ह्या वशवी एक फावटी ताका ते धांवडोवन आयले दर्शा खातीर म्हणटा आसतना तो धांवलो.
धांवन धांवनच आसतना ताका समजलें की आज म्हजो जीव काडटीत जर हे मोती तांकां मेळना तर तो धांवलो धांवन धांवन तो पावलो एका दर्या देगेक. दर्या तडेक तो पावलो आनी हे सक्कर ताका धांवून आयलेले त्या शास्त्रांस तांच्या मुखारच ते मोती ताणें आशिल्लें काण्ण दर्याक ताणें उडयलें. कितले पयस जाता तितले पयस ताणें उडयलें आनी ताचो जीव ताणें वाचयलो. त्या तरणाट्याक कळीत जालें की हे मोती मोला अदीक वय पूण ताचे सांगात तो दरीत जाल्यार ताचो जीवय रिस्केर आसा आनी ह्या खातीर तें सोडचेंच बरें, तें होगडावचेंच बरें म्हणून ताणें चिंतलें. मोगाच्या बाबडीनो इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, वेन वेल्थ इज लॉस्ट नथींग इज लॉस्ट, वेन हेल्थ इज लॉस्ट समथींग इज लॉस्ट, वेन कॅरेक्टर इज लॉस्ट एवरीथींग इज लॉस्ट. संवसारांत आमी जियेत आसतना जर आमचे ग्रेस्त आमी होगडावन घेता की आमकां नस जाता तवळ आमी कितेंच लुकसाण भोगना कित्याक तें आमकां परत जोडूंक साध्य जाता. भलायकी जर आसा तर जर एक मनीस भलायकी होगडावन काडून घेता ताका इल्लेशें मणी उणेपण भोगता, इल्लें कश्ट जाता जिवीत, पूण ताचे एका मनशाचे गूण कितें आसा सुगूण कितें आसा तें तो होगडावन काडून घेता जर तो सक्कड होगडावन काडून घेता. आनी आज जेजू आमकां आपयता तशें जाल्यार जिविताक तुज्या जिवितांत तुका संपूर्ण जावंक आशा आसा तर म्हणटा जेजू, तर कितें तुजें आसा कितें तुजें म्हूण म्हणटाय तें हेरांक तूं दिवंक तयार जा आनी म्हजो तूं पाटलाव कर. सर्गार तुका वर्तें दिर्वी आसतलें म्हणटा जेजू. सोम्याची तो उलो आमकां आज दिल्लो आमी कशें स्विकार करता. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना कितें आमकां सोम्याचो खरेपणी पाटलाव करूंक अडखळ हाडटा. एक सवाल आमकां आमी विचारूंक जाय, वॉट होल्ड्स द मटेरियल पोजिशन्स टू फॉलो Jesus in our lives? What are the material positions that hold us from following Jesus in our life? जेजूचो खरेपणी पाटलाव करचे खातीर कसले ते संवसारी संगती आमकां परत परत अडखळ हाडचे आसात ते आज आमी उडास करया. सोम्याक आमी समर्पण दिवया आनी सोम्याक आमी सांगया, सोम्या तुजो खरेपणी पाटलाव करूंक आज म्हाका आदार दी, म्हाका कृपा दी. भेटैतो वास्तुका स्वीकार कर ये पप्पा. पुण्या वैनार संगी भेटैतो ही देणी मानू तुंगे ये पप्पा. स्वीकार स्वीकार कर पप्पा. काळीक मोगान दिता तुका म्हज्या बाबानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनची हें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवे आनी आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आरवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या कनवळ्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय तो गोवंसो उंडो आनी दाकाचो सरोत तुंच आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमच्या भक्तीचें इनाम सर्गार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व तें आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रतिमे तुका वाकण तारान मेळलेली तुजी परजा सर्गार एका काळजान तुका दिन वाचता तुज्या संता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूता संगाती संतोषोन आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र
परसो सर्वेस पोतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात उसर्गी तुकाचे उसर्गी तुकाचे उसर्गी तुकाचे उसर्गी तुकाचे सर्वेस पौराचे नावी येता ताकाचे उसर्गी तुकाचे उसर्गी तुकाचे उसर्गी तुकाचे उसर्गी तुकाचे वै बापा करूस तूं पवित्र आमचे ते सगळ्या मनशां ते तूं बोमोगाळ देखून तुका आमी अर्गां दिताव भोव करून तुज्या पुताक जेजूक आमकां दिलाय देखून तुका आमी दिन वाचताव तुज्या संगता सर्गार ससनाक आमी जिबी आसतल्या म्हूण ताणें आमकां बरी खबर दिली थंय पावोंक ताणें आमकां वाट दाखयली वाट ती मोगाच्या जिविताची बापा आमी हांगासर हाडलेल्या ह्या देनाचेर ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दी आमचे पासोत मरोंक वेचे आदले राती जेजून आपल्या सेसा सांगाती निमाणे पावटी जेवण केलें जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो आपल्या सिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात भावार्थासो घुट परगटुया जिसु जीवन सला जिसु नव्यान येतलो बापा तुझे मुखार आमी हांगासर आसाव आनी जेजून आमच्या सोडवणे पसोत केला आमच्या त्या मनांत आमी हाडटाव ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घाला तातूंत ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो मोगान आमी उडास करताव सर्गींचे बापा तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागताव ताणें खुशे मनान आमचे पसोत मरण सोंसलें पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय बापा जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा आनी आमच्या संगाता हांगासर तो हजर आसा आनी एक दीस तो परजळान परत येतलो तेन्ना तुज्या राजांत आनी कश्ट आसचे नात रडणे आसचे ना खंती आसची ना बोमुगाळ बापा ह्या वेदेवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरूंक तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक आपयलाय ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी सर्वेस्पर आमच्या बापा फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाची पिटर पौल आमच्या गवळी बापाची आनी हेरां समेस तुज्या गवळ्यांची आनी मनियारांची दया कर मनशा मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक खुशाल बरीत करूंक जेजू वरी वावुरता तांकां तुजो आदार दी आंकवार मरे देवाचे माये भगिवन झुजे तुजो निश्कळंक पती भगिवन धर्मदूत आनी समेस्त भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपान ससनाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागताव त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. आमेन. देवा आमचो मोगाळ बाप, आमी ताची मोगाचे भुरगीं सावन आसा म्हणलें वळखून घेवन सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें, सर विघ्नांतलें, अनवरांतलें, खंत बेजारांतलें, आनी कितें आमकां तुजें तावन एकामेकांतावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजें उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगसरी कुटुंब जावं जमलेल्या आमकांय तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर, तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावूंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देणे कोटान सांबाळ, जो जेथाय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. माय मग गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूडन रगत आमी शेकवताव. आमचे ते सर्ती आनी कास्ता दिनासाव, पण आमच्या आत्म्याक कुडीक आनी मतीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो सदांच आमचे संगी रावून आमकां सोलोन व्हरचो. इस देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती, ह्या शेळयेत एकवटा रावचे आमी सर सुभागी. सोम्या त्यो म्हणजे ते येवचे म्हाका फावना, पूण तुजे उतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. सोम्या तुका सेवकत्रेता येणया तुज्या राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता, जिवीत म्हजें समर्पिता. प्रार्थुया. काकुलदारा बापा, सडवोन दितेल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय, तशें ह्या जेवणा वरवीं सरकार तुज्या ससनाच्या सुखांत दयेन आमकां वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. वसून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे अंकवार मरे आमचे माये शेगुणाचे